मोच्या मोगाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिव. सकाळची पळयता तांकां देव बरी सांज दिव, कोण सांजची पळयता तांकां, आनी देव बरी रात दिव, कोण रातची पळयता तांकां. एव्हरग्रीन बाबा, एव्हरग्रीन. एव्हरी डे इज द गुड डे. पेले बाबा, आमचो पेले बाबा खूंय मेवल्या पुरो आमी बाबा म्हणल्यार पुरो. पेले बाबा म्हणटा कोट्टा मागीर पेले बाबाक म्हणटा म्हणून बाबा म्हणल्यार पुरो. ओके. एव्हरी डे इज अ गुड डे. एव्हरग्रीन मॅन. आयज हांव पेले बाबाची तुमकां खबर सांगता. ओके. कितें जालें जाण तूं, 27 आनी सप्टेंबर लायक. ओके, बसता मातशी बसुया. 27 सप्टेंबर म्हाजो बर्थडे आहलो त्या दिसा. म्हणटच म्हाका लोकांनी सगळ्या विश केली, गोंयांसून म्हाका विश केली, बर्थड्याक म्हाज्या विश केली. म्हणजे आमचे गोंयचे लोकांनी म्हाज्या सगळ्यांनी म्हाका विश केली. बाय विल्मा बाय हॅपी बर्थडे सगळ्यांनी म्हाका विश केली. आनी विश केली म्हणटच 27 न्हू. आनी म्हाका लोकांनी सांगलें विल्मा बाय बरो पावस पडटा म्हूण. 2 दीस जाले म्हूण, 25 सामको 27 आसून बरो पावस पडटा म्हूण गोंया शारान. गोंया, आमच्या गोंया. म्हणटच हांवें म्हणलें वय पावस पडटा म्हणलें. हांवेंय म्हणलें हांवेंय खबर म्हणजे पावस पडटा न्हू म्हणलें. म्हणटच कितें जालें, सांजे खबर कितें जालें म्हणटू, सांजे बरो पावस जाल्लो. 2 दीस बरो पावस पडला पयलो. सांजे कितें खबर येयली, एक बोट बुडटा म्हूण. बोट थोडे कडेन बुडटा म्हूण हूंय मोबरार, आमच्या मोबरार. थिंगा मोबरार. म्हणटच आतां कोणाची बोट ती सांगोंक ना, कोणाची बोट बुडटा ती सांगोंक ना. म्हणटच बोटकारान, त्या बोटीच्या ओनरान हूंय पेलेक फोन केलो, आमचे पेले बाबाक फोन केलो बाणाले की आपणाची बोट बुडटा. एकाक सुमार रातीकोड एकाक सुमार ताका फोन केलो, आपणाची बोट बुडटा, मातशी आपणाक हेल्प करून दियो म्हूण. रातीकोड एकाक ताणें फोन काडलो हे रोखडोच. आनी तो फोन काडटा रोखडो. ताणें काडलो फोन आनी ताणें म्हणलें हें बायली आसली तिची न्हू, कितें करूं. बायलेन म्हणलें मी वच, आमची आतां म्हणजे फिशरमॅन म्हणजे आमची एक फामील कही न्हू, फिशरमॅन म्हणजे एक फामील कही आमची. तूं वच आदार कर म्हूण तांकां आदार कर फिशरमॅन. रात जालें पळोवंक ना. बरें, ते 1:30 सुमार ताका व्हरोंक गेले खंय इनोवा घेवन ताका व्हरोंक गेले 1:30 सुमार. रातीकोड व्हरोंक गेले खंय पेले बाबाक आमचे व्हरोंक येयले खंय. आनी ते घेवन गेले खंय ताका. मोबरार आमचे मोबरार हो बरी. म्हणटच तेजो कडेन तो फ्रेंड बासलो न्हू बोटकार, तेजो फ्रेंड बासलो पेलेचो. ते हांव नको, कित्याक आमचे मोबोरचे लोक आमचे मोबराय जायते तारू हे हाय बोटकार, म्हणजे नुस्तेकार हाय जायते, रांपोणकार हाय ते नुस्तेकार हाय थिंगा. म्हणटच तेजे मोतीन घोड पेलेक फोन करपाचो आनी पेलेक फोन केलो न्हू. आतां आमच्यान कितें सांगोंक जाता ती खबर. म्हणटच मागीर कितें जालें, आनी पूण आमचे मोबरकारूय बरे हेल्पफूल. मोबरकारूय आमचे भुरगे आहाय ते बरे हेल्पफूल. म्हणटच ती खबर बरी आहा म्हणटच चड खबर ती. म्हणटच ताणें बोटकाराक हेल्प केला. आनी 1:30 सुमार तो पेली आपणाची जेस्कीबा घेवन गेले, इनोवा घेवन ताका व्हरोंक गेले बीन ते, तेंची इनोवा घेवन ताका हाडून गेले बीन ते पेलीक. मागीर ताका हाडलें खंय आनी ती जेस्की घेवन तो येयलो खंय आपणाची बोट घेवन. बरें घेवन येयले म्हणटच चोड थोडी येरसोन ती चोड ना बोटके दिश्टी पडटा ती. थोडी येरसोन ते उबे रावले पळय ते पेले थिंगा उबे रावले ते थिंगासून बरी पयस आहा, मात चड पयस ना ती बोट. थोडे दिश्टी पडटा, थोडे रावंड दिश्टी पडटा बोट. आतां ती बोट 27 मानाय आहले थंय, 27 मानाय आहले, 27 आनी 27 जाला ते प्रोब्लम. 27 जाला रातीकोण जाला ती खबर. आनी 27 मानाय हाडल्या खंय ते. आनी सारके 9 सुमार तेंची बोट इल्ली बुडोवंक लागलोली खंय रातीकोण 9 27 इल्ली बुडटाली तेंची बोट. म्हणटच तो आतां चिंतालो गोडे न्हू बोटका ओनर बोटकार. ताका तो पात्रांक फोन कोत्तोले, पात्रां खंयचो कोणा मागीर ते फोन पात्रांव येतलो कोत्तोलो पळयतलो. टायम वयता न्हू 9, 10, 11, 12. तेन्ना चिंतलें आसलो न्हू कोणाक आपोवं कितें करूं. आनी दिश्टी पडटा थोडी असून दिश्टी पडटा ती. आनी बरो पावसूय आसा आनी बरें वसाड मारताले, आराम मारताले, सारकी वसाड आली चोडी. पावस न्हू सारको खोरेगण पावस आसलो दिसा 27 सप्टेंबराची. मागीर पेले काडले. मागीर ताणें पेलेक फोन केलो आसतलो न्हू, पेले बाबा यो रे हेल्प करूंक आपणाक बा म्हणून. पेलेन सांगला पेलेन थिंगा इंटरव्यू दिला आपणाची थिंगा तेन्नाच. एकलो हूंय 60+ आहलो, 65 आसली ही वर्सां. सिनियर सिटीजन तो एकलो आहलो हे व्हडलो.
आनी हेर म्हणजे 27 ते म्हणटच ते पयले प्रश्न केलो ती बोट कित्याक लागून बुडटाली म्हण पयलेन कितें सांगलें घोडे तेंचे स्टार्टिंगून ते थोडेर पावले ते म्हणजे तेन्नाच ते वयताले लागले ते भितर दोरयान पावपाक लागलोले ते बोटींची दोरयान पावपाक लागलोली बोटींची म्हणटच तेंचे मशीन घोडे फॉल्ट जाले आसतले म्हाका दिसतलें कितें मानाय चोड जावं ते बुडले आसतले बुटोंक लागली बोट वसाड मारली ल्हार मारले न्हू वसाड मारली तेका लागून ते बुटन पेजान गेली तेंचे मशीन घोडे फॉल्टी जाले आपूण सांगूंक शकना म्हणटा तो ओके पूण हांव म्हणटालें म्हणजे मानाय चोड जावन बुडोंक लागले म्हणटच सांगताय न्हू तुफान आहा दोरयान तुफान आहा बोट गायना काय बा म्हणटाय तेका कोडे कितें दिसलें कोण जाणा ओनराक बोट घालपाक दोरया तूं ओके ती खबर सोडा जाय ते प्रश्न म्हाका जाताय लोक आमी गोंयांत काय नाय आमी आहाय लंडन गांवांत हिंगा आमी कितें सांगतली गोंया हा जाल्यार वचून पेलेक बाबाक बुके फुलां बुके घेवन वचपाचें रोखडें पेलेक बाबा बुके हाडला म्हणटा घे म्हणटा वड म्हण ओके आमी आहाय हिंगा म्हणटच पयलें तें सांगलां आपूण आनी लायफ गार्ड टीम आपूण आनी लायफ गार्ड टिमीन आपणाक हेल्प केला तेका रेस्क्यू करपाक म्हूण ओके आनी तेंय सांगलां कॅप्टन ऑफ बोटीक आपूण हेल्प हें कोत्ता म्हूण थँक्यू म्हणटा म्हूण फिशर डिपार्टमेंटाक आपूण थँक्यू म्हणटा म्हूण आनी ट्युरिझम ऑफिसाक आपूण थँक्यू म्हणटा म्हूण कित्याक आनी आपणाक हे पावटी बेगीन लायसन्स दिला म्हूण बोटीक जेस्कीचे लायसन्स बेगीन दिला म्हूण आपूण थँक्यू म्हणटा म्हूण आनी तेणें सांगलां हे आमचे कितें कोस्टल पुलिसूय हाडले म्हूण 4 जाण कोस्टल पुलीस हाडले म्हूण 4 जाण पूण तांकां बोटी नाहल्यो म्हूण तेंकोडेन 4 पुलीस हाडले पूण तांकां बोटी नाहल्यो म्हूण म्हणटच तेणें सांगलें पयलीं बाबा तूं वच म्हूण तेका उतर ते परमिशन दिलें पयलीं वचोंक फुडें पयलीं आपूण एकलो वचोंक ना जबरदस्ती वचून हांवें करूंक ना कळ्ळें न्हू पयलीं तेमी सांगलें हें वच म्हूण म्हणटा पयलो गेलो खंय थिंगा उदकान मागीर तेंगा वचून काडलें साल्वार केलें तेंकां हाडलें 27 लोकांकूय ते मेळिल्ले ते उंच म्हणटच आनी तो पयलें म्हणटा की फांड नाय जाल्यारूच सेंट्रल लंडन सेंट्रलाक वचोन फांड काडून तेका बोटी हाडयाय म्हूण हिंगा 4 बोटी जाय म्हूण आमकां रेस्क्यू बोट्यो 4 2 नॉर्थाक आनी 2 सावथाक तेणें मागलां सेंट्रलाक फांड हाडाय आनी 2 सावथाक आनी 2 नॉर्थाक बोटी घालाय म्हूण कित्याक सदांच तुका पयलें येवपाक ना साल्वार करपाक कितें जाता जाल्यार ते बोटी जायो न्हू ह्यो आमचें निजाचें हें सगलें नुस्तेकारांचें आमचें सगलें जायते आहाय निजाचें आयज तुका हालीं आमकां सांगता हेजे बरें सांगूंक वयता हांव कित्याक जाण तूं पयलीं न्हू सदांच हेल्पफूल पयलीं केन्ना कोणाक ना म्हणना आमचो पयलीं बाबा न्हू एव्हरग्रीन हेल्पफूल सदांच आनी एक भाशेन ताका हांव राजा म्हणूंक शकना उदकाचो कित्याक उदकाचो द किंग ऑफ द सीज दोर्याचो किंग आमचो आहा जेजू क्रिस्त तो पयलीं आमचो राखोणदार आमचो उदकाचो राखोणदार तो राखोण करता उदकाची कोण बुडटा कोण कितें जाता कोण आनी कोण मोडटा सगळो हेल्प करपाक धांवता तो एका वचून ताका राखोणदार म्हणटा पयलीं राखोणदार उदकाचो म्हणटा कित्याक तेजें नांवूय बीन आहा फ्रांसीस फेर्नांडीस म्हूण आनी आमचो गोंयचो सायब आमचो ओल्ड गोवा आहा तो फ्रांसीस फेर्नांडीस तो आमचो गोंयचो राखोणदार तेच भाशेन पयलीं आमचो राखोणदार उदकाचो उदकान हें कोण हें करता पळय तो आनी आमचो जेजू आमचो एकलो किंग उदकाचो ओके आमकां शेमायन आमकां सांगलें आमकां बाये हे 2 नुस्तें कोणें केन्ना तुमी हेनाकाय म्हूण उदका कोडेन आनी उज्या कोडेन तुमकां उदक एक इलेश उदक पुरो म्हूण टायम येयल्यार मनशाक इलेश उदक पुरो म्हूण कित्याक हांव एक खबर सांगता तुमकां आगोंदा जाल्ली ती आगोंदा तें होदा नुस्तें मारूंक वयतालीं खंय दोगां ती भाव भयण गेली उदकान बावडी नुस्तें करूंक आनी भावूय तारवां आसन तेन्ना येयलो खंय तेन्नाच आपणाकूय व्हरगून भावूय गेलो खंय बावडो आपणांनी आपूण एका भयणी बाराबर आनी तो नुस्तें मारता तेन्नाच थिंगा भोंवरो जालो खंय बावडो आनी तो भाव थिंगा हें जावंक लागलो बुडोवंक लागलो भयण बावडी तेका साल्वार करून गेली ते भावाक दोगांय ती मेली बावडी उदकान दोगां भुरगीं बावडी ते घराब्यान भावान भयण दोगांय कळ्ळें न्हू एश कोन्न उदक न्हू आमकां आमचो उदकाचेर न्हू जायतें करूंक जाता उदकाक इल्लेंच उदक पुरो आमकां उदका कोणें केन्ना हेणाकाय उज्या कोणें केन्ना हेणाकाय म्हणटाय आनी एक जायत्यो केसी पळयल्याय उज्यान लासोन मेल्ली लोक म्हाका पयला आनी उदकानूय मेल्लो लोक पयला हांवें आनी एकलो भुरगो बावडो यांग भुरगो येयलो क्लासान येयलो मायन ताका जेवण दिल्लें आटी कितें आहलो जाल्यार हांव नकळो आटी साती कितें आहलो भुरगो बावडो तो यांग भुरगो बरो आसलो लोकपाक आनी येयलो जेयलो आनी तो हेडोंक गेलो आनी देटी आहा म्हणलो आनी थिंगा एडीर आमच्या आडीर वाडी एडीर बाडाले वाडीर तिका नांवांक गेल्लो बावडो
थिंगा नाव ते बरो जालो थिंगा हें जालो उदकां आनी हेर बावडे भुरगे हाडले ते बावडे भिवन गेले घरा ते भिले न्हू कितें जालें काय भुरगे न्हू ते सगळे भुरगे कितें करतले बावडे कोणाचो गुन्या करूंक आतां भुरगे न्हू ते भुरगे कोणाचो गुन्या करूंक जायना म्हणटच एकूच सांगता हांव उदका कडेन आनी उज्या कडेन हेणाकाय आनी आमचो पेले बाबा न्हू ऑलवेज हेल्पींग कित्याक न्हू आनीक पावटी न्हू म्हाका तो हांव भुरग्यांक स्कूलाक पावोवन घरा येतना न्हू थिंगा सांकवाड थिंगा बाणाली अशी लिब्रामेथी फाटल्यान सांकवाड आहा तशी न्हू थिंग आमचो अंकल मेवतालो बरो फामाद टेलर तो फामाद सामको तेच्या बरोबर मागीर सांगतले हांव तेका उलयतालें हांव सदांच अशें करून केन्ना केलें म्हाका उलयतालें ते कडेन हांव तेका उलयता तेन्ना पयलें थिंगा आपा जीप घेवन गेलो जीप घेवन आनी बाबा म्हणल्यार तेका जाप केलें थांबयलें आनी तेका खबर सांगूंक लागलें म्हाजी हांव बाबा पेले हय हय हा बाय जाणा गो आपूण तुजी खबर जाली सॅड जाली अशें करून उलोवप ते नकळो तूं उलोवपाचें बाबा हे करून बरें करून सॅड करून उलोवंक लागलो बावडो तो पेले अशें तशें करून उलोवंक लागलो तेन्ना तेका फोन येयलो आनी तेका धाकलो फोन तो व्हडलो फोन घेवन भोंवना धाकलो फोन घेवन भोंवता तो धाकलो असो कित्याक धाकले फोनाक तुका रेंजूय मेवता आनी ताजो कॉलिंग फोन तेजो वॉट्सएप ना आनी कांय ना तेज्या फोनाचेर पेलेच्या हालीं तो धाकलो फोन तो हालीं फोन येवपाचें तेका फोन येयलो तेन्नाच उलयता फोन येयलो तेका आनी तेणें सांगलें आपूण 10 मिनटान पावता म्हूण आतां कोण रावं नाका आपूण 10 मिनटान पावता म्हूण म्हाका शिकलो बाय आपूण येता मागीर तुमी मेवता म्हूण गेलो तेच भशेन आनीक पावटी तशेंच पिक्चर तेका मेवलें तेन्ना तेका आनीक कोणाचो फोन येयलो पयलीं मातशें कितें सांगूं जाय कितें आपूण 5 मिनट पावलो म्हणूंक लागलो रोखडोच तो कोणाकूय न्हू फोन केल्यार रोखड धांवता रोखड फोन काटाय बी तो धाकलो फोन रोखड काटाय बीन तो कोणोय जावं तो म्हूण हांव पेलेक सामकें वाकाणटा हांव म्हणजे सॅल्यूट करता पेलेक हांव कित्याक तेणें एटलिस्ट हेल्प केलें आनी तेणें सगळें सांगलां थिंगा आपणाक कोणें टिमीन हेल्प केलां कितें केलां कितें जालां म्हूण ओके आनी तो तेणें इतलें लोकां कडेन मागलें तो म्हणून आपणाक पयले पावटी लायसन्स बेगीन मेवलें आपण सलवार करून मेवलें जास्ती व्हरून आपणाची बोट ताणें कायदे हाय न्हू बिशो धांवन गेले म्हूण जायना आनी तो भायर 1:30 पावलो थिंगा 1:30 पावल्यार थिंग काडूंक खावूय दिसी पडनाय मातशी बोट मागीर सकाळीं 5 उजवाड जाता ते बाड शिंयान पावस येताले कळलो बट शिंयान ते बडे लोक रावले 27 माना येते थिंगा शिंयान रावले पूण कोणाक कांय जावन ते म्हणटा देवाक हार घालता म्हणटा पूण तो आनी तो हिंगा मातशें जीव आबाला जाता सामको थिंगा पिलेचो भाडो ते बिसाय थिंगा बोटीन ते बिसाय न्हू ते सगळे बोटकारू थिंगा हाय दिसची थोडे कोण आले मातशें मुखार आहा चड भितर वचोंक ना ती चड तितली नाहली ती बोट उदकान आली ती दिसची पडटा थोडी रावन दिसची पडटा बोट सारकी तो म्हणटा आपूण कशें वयतलो आपूण वचोंकूय जायना न्हू पावसूय एक वाटेन येता म्हणटा तो आपूण तरी आसतना पेलेन तेंकां वचोन 5 मातशें उजवाड जाता मातशें येताच तो वचोन मागीर तेणें पेलेन तेंकां काडलें रेस्क्यू केलें खंय ओके म्हणटच पेले बाबाक ऑलवेज हेल्पींग पेले बाबा आमचो ओके आनी हांव तेका वळखता आनी हांव तेजे बारा कामूय केलां हांवें पिलेचे बारार आनी आतां सदां म्हणटा विल्मा बाय आपण हें म्हण तूं म्हणजे हार्ड वर्कर आपूण तो हार्ड वर्कर हांव तेका म्हणटा बाबा हार्ड वर्कर मरे तुंय मुगो बाय म्हणटा रोखडो तो आनी तेजी उतरां न्हू बरी बाबा बाये करून पोलायट उतरां तेजी पेलेची पेले बाबा बाये कोण जाप करता आनी तेजी तशें करून तेजी बायलूय बीन हेल्पफूल दुसऱ्यांक सगल्यांक म्हणटच एकामेकाचो हुस्को धरूंक जाय अशें करून पेलेक हुस्को आहा आपणाच्या मनशाचो आपणाच्या कोण नुस्तें मारताय बोटकान तेका हुस्को आहा आपणाच्या हुस्कोसूंचो पेलेक म्हणून बाबा पेले हांव तर गोंयान तुका हाडलें फुलां बुके घेवन येवपाचें हाडलें हांव मरे बाबा तुजो जालें आतां येयलें तेन्ना हांव सांगूंक सोदतालें तुजी खबर हांवें म्हणलें पळोवया कोण कितें तुजी खबरो सांगता तें पळोवया आयकोया म्हणलें बऱ्यो करून म्हणून हांव रावल्लें ओके कित्याक मनशाक जो वळखता न्हू मनीस पळय मनशाक वळखता न्हू त्या मनशाक खबर आसता मनीस कहलो पळय तो सांगपाचें जायते हाय खबरो कळ्ळें म्हाजें सांगून काबार जावपाचें न्हू खबरो पेले बाबा तुका चड देव बरें करूं त्या मनशाक तूं पावलो एटलिस्ट तूं येयलो थिंगा 1:30 रातचो कोण येता कोण फोनूय पसून काडना फोनूय काडना एका पसून फोन केला कोणूय आनी 1:30 पसून म्हाजो देव काडीत ना कोणाकूच कोण हेल्प कोत्ताय कोणाकू आनी जीव येयले सतापाक आमकां येयल्या म्हणटलें रातची बा कोणी येयल्यार म्हाजे कोण भुरगे पसून बरो ना जाल्यार कोणागे देराच्या देरान गेल्यार देरूय काडपाक नाय आवय आमकां न्हिदोन हाडलें आमकां खबरूच ना आमी आयकोंक ना रिंग ना सायलंट आसलो फोन खबर घेवंक ना जायते सांगताय मागीर एक्सक्यूज सारकें न्हू पूण आमचो पेले बाबा रोखडो कोणाचोय फोन जावन रोखडो काडटा आनी तांकां हेल्पफूल करपाक पयलो पावता ओके थँक्यू सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं आनी म्हजे मोगाल भाव भयणाक सगल्यांक तुमकां कित्याक आमचो उज्या कोडे उदका कोडे मातशें सितुदान रावाय आनी कोणूय अशें करून
आहा जाल्यार हेल्प कोराय दुसऱ्यांक एकामेकाक हुस्को दवर एकामेकाचो गोंयचे आमचे गोंयकारांचो हुस्को दवर आमकां कित्याक पडला गोंयचे म्हणनाकाय आमी गोंयकारां आनी आमी निजा गोंयकारां आमी एकामेकाचो हुस्को आसोंक जाय ते थिंगा ना आमकां सगळे पळोवपाक जाय आमी भायले बागायले गांव पळोवंक वयताय आमचे गोंयचेच पयले गांव पळोवंक जाय आमी आमचे गोंयांत कितें आहा तें पळोवपाक जाय हुस्को दवरूंक जाय आमी आमकां आमचो हुस्को दवरपाक जाय ओके तुमकां सगल्यांक म्हजे मोगाल भाव भयणांक काळजांतान देव बरें करूं आनी एकामेकाचो हुस्को दवराय आनी एकामेकाच्या मोगान वाडाय ओके चल पयलीं बाबा तुका काळजांतान देव बरें करूं आनी ते सातूय लोकांची फॅमिली सांबाळले म्हूण तुका काळजांतान देवान तुका आनी तुज्या कुटुंबाक देवान तुका आनी तुज्या फॅमिलीक साबार देण्यांनी बेसांवांनी भरूं म्हूण हांव मागता म्हाका कांय करूंक जायना बाबा गोंयांत जाल्यार फुलांचो बुके घेवन येवपाचें तुजे बरी हांव पूण तुका हिंगा रावून हांव तुज्या फॅमिलीक तुज्या कुटुंबाक तुज्या बायलेक भुरग्यांक हांव बेसां मागता देवा कडेन मागता तुजे फॅमिली पासत आनी अशें करून सदांच सगळ्यांक हेल्प कर आनी तूं करता सदांच थँक्यू बाबा सगळ्यांक तुमकां मोग आसूं आनी आय लव यू ऑल बायचो मोग आसूं सगळ्यांक तुमकां बाय